एक सारक्या दोन वपारी मुखांत्र म्हणजे पूर्ण दवरिल्लें दिर्वें आपणावचे वपारी आनी तेच परी मोलादीक मोती आपणावचे वपारी मुखांत्र जेजून सर्गींच्या राजाक आवंडेवच्या मनशाचें मोलादीकपणूच विवरिलें. सर्गींचें राज दिर्वेंय न्हय, सर्गींचें राज मोतीय न्हय, पूण ह्या गजाली संबंदी ती एक लांब प्रक्रिया. वपारींत सांगलेले परी दिर्वें दिसतना तें लिपोवन आपलें आस्त बदीक विकून तें दिर्वें आसचें शेतच मोलाक घेवची प्रक्रिया ती. मोलादीक मोती मेळतना परत आपलें आस्त बदीक विकून तें मोती मोलाक घेवची प्रक्रिया ती. खऱ्या जेजूच्या पाटलाव्याक सर्गींच्या राजा संबंदी उंचायेचें, आपुरबायेचें, बोरें आनी म्हत्वाचें मेळतना आपणा तें आसचें उणें म्हूण दिसता. सर्गींच्या राजाच्या मोलादीकपणाची खात्री आपणाकच खाली करून तें आपणावंक फाटी सरना. ही प्रक्रिया बिलकुल दुखाची न्हय वा अपधैराची न्हय, बगार संतोसाची म्हणून सुवार्ता दमून सांगता. सर्गींचें राज येवं म्हणून मागलेल्यांनी तें आयिल्ल्या वेळार दाखोवंक जाय जाल्ल्या मनोभावा विशीं ह्यो वपारी उजवाड फांकयतात. सर्गींच्या राजाचें मोलादीकपण जाणा आसची मात्र वा निरंतर सर्गींच्या राजाचे सोदनेर आसची मात्र सर्गींचें राज एक दिर्वें वा मोलादीक मोती जावन स्विकार करूंक शकतात. हें दिर्वें आनी मोलादीक मोती जेजूस जालो तर